गोंयान प्रतिभावान शिक्षण तज्ञ आसून लेगीत गोंय विद्यापीठाच्या कार्यकारी मंडळाचेर मल्ल्याळींची नियुक्ती कित्याक असो प्रस्न गोंय विद्यापीठा संदर्भात चौकशी करपी तज्ञांचे समितीन उप्रासला। जेन्ना एखाद्रे दिसाळे अशे तरेचो प्रस्न विचारता तेन्ना तुमी हातीनान घालून बसचे परस ही खंत राज्यपाला मेरेन कित्याक पावयली ना अशें चौकशी समितीन कुलगुरूक विचारले। 23 मार्च 2025च्या आयतारच्या दिसाळ्यात गोमंतकाचे संपादक संचालक राजू नायक हांनी दी केरळा स्टोरी ही कथा प्रकाशित केल्ली। ते उपरांत उच्चस्तरीय चौकशी समितीचे मुखेली न्यायाधीश RMS खांडेपारकार हांनी कुलगुरू हरिलाल मेनन हांकां आफोवन हे विशीं प्रस्न विचारिल्लो। उच्चस्तरीय चौकशी समितीच्या अहवालात हे विशीं नोंद आसा। आपल्या कार्यकाळान आपणे केरळियन शिक्षकाची नेमणूक केली ना, पूण EC सदस्यांची नेमणूक कुलपती ह्या नात्यान राज्यपाल करतात अशें कुलगुरू हरिलाल मेनन हांणी सांगला। गोमंतकाच्या भूमिकेची चौकशी समितीन केली तोखणाय। मनमानी आणि विद्यार्थिनीक पेपर सोडवपाक मजत करपी सहाय्यक प्राध्यापक प्रणव नायकाचेर कारवाय करपाक विद्यापीठाक अपयश। प्रणव नायकाचेर 3 सप्टेंबर 2024 ते 15 मार्च 2025 मेरेन कसलीच कारवाय कित्याक केली ना हे विशीं जबाब दिवपाक विद्यापीठाक अपयश। गोमंतकान हो मुद्दो उखलून धरल्या उपरांत विद्यापीठाक जाग आयली। फकत गोमंतकानूच ह्या मुद्द्याक हात घातिल्लो। विद्यापीठान ह्या म्हत्वाच्या गैरव्यवहाराकडेन आडनदर करून एक प्राध्यापक विद्यार्थिनीक मजत करता हे कळूनय हे प्रकरण गंभीर्यान कित्याक घेवंक ना? विद्यापीठाक शिस्त पाळपाक अपयश आयिल्ल्यान एका दिसाळ्याक हे विशीं भूमिका घेवची पडली। प्राध्यापक एकामेकाच्या केबिनात यो वच करीत आसतात अशें म्हणून कुलगुरू हरिलाल मेनन हांणी ही गजाल वयल्या वयर हाताळ्ळी। कुलगुरूंच्या मळमळीत भूमिकेचेरय चौकशी समितीच्या अहवालात गंभीर टिका। प्राध्यापक आणि शिक्षक कसलेच आडखळी शिवाय एकमेकांची केबिनां उक्ती करपाक शकतात अशें कुलगुरूंनी गृहीत धरले जाल्यार प्रणव नायकाड विद्यापीठ कितें म्हणून कारवाय करतले अहवालात प्रस्न। चौकशी करचे पयलींच कुलगुरून प्रणव नायकाक नितळ आशिल्ल्याचे प्रमाणपत्र दिवन सोडिल्ले। जे विद्यार्थिनीक हे गजालीचो लाव मेळ्ळा तिचेर मात अजूनय कारवाय जाल्ली ना। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV।